इजाइयास 47वो आवेसो. बाबिलोनिये पासत विलाप. देव सोकला दुल्लींत बोस बाबिलोनियेची आंकवार धुवी जोमनीर बोस सियासोण ना तुका. कालदेईकारांचे धुवी मंजूळ आनी मधुर म्हणून कोण तुका आनीक लेखचो ना. चल उठ आतां दांत्यार बसून तुजें पीठ दोड. तुजी ओल काड. तुज्या घागऱ्याक कास मार. तुजे पांय उक्ते दवर. नदी उतरूंक लाग. विंगळी जावं दी तुजी कूड. सगल्यांक दिश्टी पडून दी तुजी लॉज. हांव सूड घेवंक वेतां कोणूच म्हाका आडावचो ना. आमचो तारोक म्हळ्यार इस्रायल पवित्र म्हूण वंदिता तो ताचें नांव सोर सोक्तिवंत सर्वेस्पूर. ओगीच बोस काळोखांत रिगून राव. कालदेईकारांचे धुवे कित्याक फुडाराक तुका कोणूच राजांची धोणीन म्हणून लेखचो ना. म्हजे पोरजेचेर रागार जावन म्हजें दायज हांवें बोश्टावंक सोडलें. तुज्या ताब्यांत हांवें तांकां पराधीन केलीं. पूण तुवें तांकां दया मोया दाखोवंक नाय. म्हाताऱ्यांचेर पुरयान तुवें तुजें जूं भोव जोड केलें. तुवें अशें चिंतलें हांव सदांच राणी जावन आसतली. ह्या घडण्यांचेर तुवें लक्ष घालूंक नाय आनी तांचो शेवट कोण जायत तो तुवें चिंतूंकूच नाय. आतां हें आयक कामसारी वस्तोरी. हुस्क्या वेळ बसून तुज्याच मनांत अशें चिंताली. हांव एकलीच दुसरी आनीक ना. हांव कदींच विधवा जावची ना. भुरग्यां बाळांच्या दुखांत हांव केन्नाच पडची ना. तरी पूण अकस्मात एका दिसा भितर ही दोनूय नश्टां तुजेर शेवटोन पडटलीं. होय, अवचितूच तुजेर शेवटोन पडटलीं. मेल्ल्या भुरग्यांचें दूख आनी विधवापण सगळीं तुजीं घाडीपणां आनी तुजीं गुणादीक मंत्रां तंत्रां कित्याकूच उपकारची नात. तुज्या खोटेपणाचेर पातयोन तुवें चिंतलें म्हाका विचारूंक कोण ना. तुज्या शाणेपणान आनी तुज्या गिन्यानान तुका भुलयली. तुज्या मनांत तूं म्हणटाली हांव एकलींच दुसरी आनीक नाच. देखून तुजेर नश्ट देंवतलें. तुज्या मंत्रां तंत्रांनी पयस करूंक जायना तसलें तुज्यान वाटावूंक जायना तसले हाल तुका भोगचे पडटले. कदींच चिंतूंक नासलेलो काळ अवशीत तुजेर येतलो. जी मंत्रां तंत्रां आनी घाडीपणां तुजे तरणे पिराये थावन शिकूंक तूं थोकली ती धरून राव आतां. घडये ती तुका फायद्याक पडटली. तांचे वरवीं तूं घडये भिरांत घालूंक पावतली. बुदवंतांचें मोत घेवन घेवन तुका पुरो जालें. नखेत्रां पळयोवन पळयोवन फुडाराक तुका कितें जातलें तें म्हयन्याच्या म्हयन्याक तुका सांगतात त्या ज्योतिशांक येवं दी आतां फुडें आनी तुका सोडोवन दी. पळय ते आपुणूच तोंडाच्या पेणकुला सारके. उज्यांत तांचो भस्म जावन वेतलो. उज्याच्या जाळांतलो आपलो जीव तांच्यान निवारूंक जावचो ना. शेक घेवंक आनी धोकटो करून बसूंक उपकारतात तसले इंगळे न्हय ते. असले तुका जातले तुजे घाडी मंत्री. तुज्या तरणाटपणांतावन तांची सेवा करून थोकली तूं. तरी आतां ते एक एकलो आप आपले वाटेन वेतले. तुका सोडोवंक तांचे मदल्या कोणाकूच तांक ना. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.